सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुमका सुमिया लुकासो शुभवर्तमान अवस्वर 13 व 22-30 पर्यंत. St. Luke's Gospel chapter 13 and verses 22 to 30. अशीर दरवटो जेजू शहरा आनी हळ्यांनी शिकयत जेरुसलेमेची वाटदन गेलो. तवळ कोण एकल्यान ताचे लागीं विचारलें, सुमी बाचाव जातलीं ती थोडींच मू? जेजू तांकां सांगी लागलो, अशीर दरवटांतल्यान भितर सरूंक हर प्रयत्न करा, कित्याक हांव तुमकां सांगता जायतीं जाणां भितर सरूंक सोदतलीं पूण तांच्यान जावचें ना. एक फावटी गोरसो धनी उठोन दाराक कीळ घाल्या उपरांत तुमी भायर रावून बोडोवंक सुरू करतल्यात आनी सोमिया आमकां दार उक्तें कर म्हणटल्यात. पूण तो तुमकां जाप दिवन सांगतलो, तुमी कोण आनी खंयचीं तें हांव नेना. ते दुवा तुमी म्हणटल्यात, आमी तुजेच मुखार खावन पियेवन आसल्या आनी आमच्या बिदींनी तुवेंच शिकयलां. पूण तो तुमकां परत्यान सांगतलो, तुमी खंयचीं ती हांव नेना. खोटेपण आदारतल्यान चला, तुमी समेस्त म्हजे सरशिलीं. अब्राहम, इजाक, जाकोब आनी हेर सर प्रवादी देवाच्या राजांत आसलेले आनी तुमकां भायर घाल्लीं पळयतस तुमी थंय रुदान करतल्यात आनी दांत किर्लितल्यात. 450 लोक येतलो आनी देवाच्या राज्यांत जेवणाक बसतलो. आनी आतां जीं कोण निमाणी आसात तीं पयलीं जातलीं आनी जीं कोण पयलीं आसात तीं निमाणी जातलीं. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्त. अशीर दरवट्यांतल्यान भितर सरूंक हर प्रयत्न करा. जेजू थंय मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, आतां सगळ्या संवसारार आमी पळयता राज रस्ते आसात, हायवेज म्हणटा आमी. आनी हांगास वयर पुनरुरांत तुमी पळयतात, हांगा तो न्हू किन्निंगोळी वेसो मार्ग स्टेट हायवे. आनी ताजे उपरांत तुमी पळयता गल्ल्यांनी मार्ग आसात. त्या मार्गा उपरांत तुमच्या घरा वचोंकी मार्ग आसात. वय मू पयलें आसले एक 50 वर्सां पयलें आमी फाटीं या मनीस हेणे तेणे वचोंक कशें वेतालो? पांय वाटेन येतालो, चलोन वेतालो. वय मू आनी ते पांय वाटेन वेताना सदां वचून ती वाट झरिल्ली आसतली. वय मू आतां ही जायत्यांक तांच्या जाग्याचे तक्रार आसात. ती पांय वाट पयलें तावन पुर्वजांतवन आसली ती आतां थोड्यांनी बंद केल्या म्हणून कोर्टींनी केसी घाल्यात. आतां ती पांय वाट आसली केदळ पर्यंत? पांय आसता पर्यंत, सायकल येता पर्यंत. सायकल येताना कितें जालें? तीस पांय वाट इल्ली सोमा करन सायकल वेसो इल्लोसो एक मिटर गी 4 फीट गी कितें केलें? वाट केली. वय मू आनी ती वयर सकयल आसली इल्ली कितें केली? समतट्ट केली. ती केदळ पर्यंत? बायक येता पर्यंत. बायक येताना आनी इल्ली रुंद जाली. कित्याक हेणे एक बायक वचोंक आसा तेणे तावन एक येवंक आसा म्हणटना ती कितें जालो? रुंद जालो. रुंद जावन आनी तेदळ रुंद जाल्लो मातयेसूच आसलो. आतां मातयेसो म्हणून पावसांत रमता म्हणून कितें जालें? मागीर जल्ल्यान घाली आनी कितें मातयान ती केर येवंक घालन मातयेसो मारो गुत्तत आनी 1-2 बायकां वचोंक सारको केलो. वय मू पूण क्रमेन कार आयली. त्या बायका वेच्या स्कुटी वेच्या रोडार कारां वचूंक जाता. ते देखून कितें जालें? आनी की रुंद जालें मारोग, रुंद जालें. तेदाळे एकल्या कडेन थोड्यां कडेन मात कारां आसतलीं न्ही, अप्रूप कारां येतलीं, कारां दिसतलीं, कारां आसतलीं.
पूण मागीर सकडा कडेन कारण जाता जाताना मारो पावताय. 1 वे आसलो कितें जालो 2 वे जालो. हेणे वसोंक तेणे येवंक त्या मातयेच्या मार्गार कशेंय गेल्यार टायरां उरता ते. देखून आनी कितें जालें क्रमेन डामार जालो. डामार जाल्ल्या उपरांत कारां सडलीं, हे लॉरयो वाडल्यो, बसां आयलीं. मात्र न्ही तशें म्हणटाना हे 2 रोड पावता ते. इशिलान 2 तिशिलान 2 4 वेज जाले की न्ही. तशें जावन ना तशेंच उरलें. आतां 4 वे आसलें कितें जालां 6 वे जावन 8 वे जावन मैसूर बेंगलोरचो रोड 10 राता जाला 10. आतां तुमी तिक्के चिंतून पळया. पांय वाटेन आमी सोलोन वेताना एक्सिडेंट जातली. पांय वाटेन वचून सोलोन कोणी आपटोन मेल्ली आसा ते. सायकल गुड्डोवन वताना पडोवन मेल्ली आसा ते. ह्या आपणाचें बायक कानी त्या ताची बायक तुमी जाणा ते स्पीड नातले वयमू एक्सिडेंट जावन मरोन आसले. पण आतां मारोग रूंद जाल्यात मात्र न्ही. अवघडां सडल्यांत मात्र न्ही. वेग सडला, आमसोर सडला. मनशाचें जिवीन तस कितें जालां वेबाडला. आतां मार्गांची ती गत जाल्यार आतां मारोग पयलीं आयले. ताजे उपरांत कितें आयलें क्रमेन उदक आसलें गी ना न्हयत. त्या उदकांत कशें येतलें इशिन तावन तिशीन आलतोडी तावन पलतोडी. 2 मागीर आयिल्ली. पयलें केळंबे आसले. केळंबे कातरन पुराय केळंबे 4 ಒಟ್ಟು केल्यार ताजेर उबें रावन गल्ला घालन इशिन तावन तिशीन अशें जातलें वय मू. ताजे उपरांत क्रमेन 2 आयली. ती 2 कशी जल्ला घालन उतरयताले. ताजे उपरांत कितें जालें तिस 2 चलोवंक तुमी जाणा तें कश्टां जावन मागीर कितें आयलें दोनीक मोटार फाटल्यान न्ही करून तिशीन पावोंक. ती 2 तशीच उरली. ल्हान दोनी आसल्यो कितें जाल्यो व्हड जाल्यो मात्र न्ही. मोटर बोट जाल्यो. मागीर त्योय व्हड जावन ट्रॉलर बोट जाल्यो. त्योय व्हड जावन आनी कितें जाल्यो तुमी जाणात वय मू शिप्पां आयलीं. आतां शिप्पां वचून कितें जाल्यात क्रूज बोट्स आयल्यात. पळयान गी कशें वाडलां. आनी त्या वरवीं मनशाचें जिवीत कितें बरें जालां गी हें बिबाडलां. पळयान गी जितलें मारोग आमचें रुंद तितलें तुजें म्हजें आमचें जिवीत बिबाड. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां सत्राय आसा. हें आमच्या संवसारी जिविता विशयान जाल्यार अत्मीक जिवितांत भाव भयणीनो जितले आमचे मारोग रुंद वडोल भावान जायते दाखले दिले. जेजू एकल्याकच आमी वाट म्हणून धरली जाल्यार आमी सुरक्षीत आसल्या. हांगा जेजूची वाट आसा ती मरियेची वाट आसा, आंतोनीची वाट आसा, लॉरेसाची वाट आसा, आनी कोण सेबास्टियानाची वाट आसा, आनी कोणाची वाटो रुंद जाल्यात. देखून आज त्या रुंद वाटेन वचून आज आमी कितें आमकां बसयल्लें तें आमी होगडायलां. देखून हांवें तें कांतार केल्लें एकच वाट सोम्या एकच वाट दनिया एकच वाट सोम्या एकच वाट दुनिया म्हज्या जिविताची एकच वाट म्हज्या जैताची एकच वाट म्हज्या जिविताची एकच वाट म्हज्या जैताची एकच वाट एकच वाट सोम्या एकच वाट दनिया एकच वाट सौम्या एकच वाट दनिया. देखून सायच्या शुभ वार्तामानांत जेजू आमकां सत्राय दिता. लुकास वांजेला वसवा 13 वळ 22-30 वयर कितें बरयलां अशीर दारवटो म्हणून त्या दारवट्यान भितर सरूंक भियेनाकात भाव भयणीनो. सर्गाक वेची वाट अशीर सर्गाक वेसो दारवटो अशीर
जुवांच्या वांजेलांत वचदा वळणू सांगताने तें दार कोण तो दार ओटो कोण ऐका हांवूच तें दार हांवूच तें दार म्हणटा जेजू म्हजे मुखांतर भितर सरता तो शाबीतायेन आता आसतलो ही वाट अशीर म्हणून कश्टांची म्हणून आमी ती सोडून रुंद वाटो सोदल्यार जायना पूण जेजू आमकां सांगता कितें म्हणालो म्हजे मुखांतर भितर म्हजे सरता मुखांतर भितर सरता तो तो शाबीतायेन आसतलो शबीतायेन आसतलो ताजे भितर ताजे मारिपात देखून जुवांच्या वांजेलांत हांव 14 वर्स ताणें सांगलां हांवूच ती वाट म्हजे मारिपात गेल्यार मात्र दुसरी वाटच ना भाव भयण ऐका जेजून ताका जाप जेजून दिली ताका जाप दिली हांवूच वाट हांवूच ती वाट सत हांवूच तें सत आनी जिवीत हांवूच तें जिवीत म्हजे मारिफात गेल्ल्या म्हजे शिवाय मारिपात गेल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना उलय भावान सांगलें कॉम्प्रोमायज जायना का तुमच्या भावार्थांत आतां थोडे फावटी आमी देवाचे उतर दिले तुमी तक्षण स्विकार कित्याक करिनात म्हळ्यार तुमी समजानात मरीन कोणाची वाट धरली खालच्या शिकोवण्यात हांवें तुमकां दाखयलां मरीन कोणाची वाट धरली आपणाचीच वाट धरली सरस्वतीची वाट धरली आनी सरस्वतीची वाट कोण जेजू सांता भक्तांनी कोणाची वाट धरली सांगा तरी आमी कित्याक फटवून पडटा कितले फावटी सांगलां तांची देख्य तांणी चललेली वाट तांणी जेजूक वाट म्हूण स्विकार केला मरयेन सरस्पराक वाट म्हूण स्विकार केला देवाचे उतर जावन आसा ती वाट आनी तूं तर्का कांयच आस्पाद ना तर्का सगळ्यान तूं सांगा ताणें अशें म्हळें ताणें तशें म्हळें म्हणचो एक उद्देश आसा की सांगा ल्हान भुरग्यांक सही समजता बाबा मनी न्हू देखून जेजू सांगलें म्हजो पाटलाव करा मरयेनी ताजो पाटलाव केलो कुर्सा पर्यंत करूं ना तिणें सांगा कुर्सा म्हण नातली ती आनी उपरांत तिचो सर्गा सोडून गेल्या उपरांत शिसा सांगात नातिल्ली ती आपणाचीच वाट धरून गेली आनी तूं कांयच तर्काक ह्या काल म्हणटात हें हांव सत मानिना म्हणून आस्पाद ना पूण ती सरल्यान तो अशीर वाटेंतल्यान ती भितर सरल्यान अशी दारवटांतल्यान हो संवसार असो दारवटो उक्तो आसा रुंद आसा सैतानान जेजूक दाखोवना रुंद वाट लोकांच्या वांजेलांत वचो 4 आनी 5 आनी सगळो संवसार दाखयलो वैभव दाखयलो आनी कितें दाखयलें उपरांत देवसरान ताका वयर बांदवेलो आनी एक खिणा भितर संवसाराची 6 राज्यां दाखोवन म्हळें आ संवसाराक तुमी पळयला देखून आज आमकां त्या अशीर दारवाट्यांतल्यान भितर सरोंक जायना अशीर वाटेन आमकां चलोवंक जायना देखून कोण देवाक लागीं सरूंक कुशी व्हरतले ते मुनी म्हणटा आमी ते ऋषी म्हणटा आमी या ते आमी गुरू म्हणटा आमी ते संवसाराक पाठ करतले आनी खंय वेताले जुआं बाबतींत खंय आसलो जेजू मागीर खंय गेलो 40 दीस उपास करून म्हळ्यार सर्त कितें तुका तो विड्रॉवल फ्रॉम द वर्ल्ड आतां हें आमी काम करूंक शकता कित्याक म्हाका हांवें ह्या संवसारांत हांवें म्हाका विंगड केला संवसारांत बसनासतना हांवें काम करूंक जायना वडील भावान सांगल्या प्रमाणे सगळ्या पेस्तां परबेक सगळ्या तुमच्या कार्याक तुमच्या दाबाजाक संभ्रमाक आमी संवसार भरून सगळें आमी करूंक गेल्यार हें काम करूंक जायना देवा विश्वासी रावंक जायना पण मारता संवसारी रितीन ती वय मग कितें आस्ती व्यस्त जावन आसली वय की न्ही पंजूच्या पांयांत तळ्ळी मरी देखून हांवें तुमकां साहित्य पण सांगलां एकलो गुरू आसलो तो सकला बसून आपल्या शिष्यांक शिकयतालो शिष्यान म्हण तूं गुरू तुवें वयर बसोचे गुरू म्हळें ना वयर बसोंक न्ही वयर बसलो कितें जाता निसरण पडटा सकला बसलो निसरण सोमा जेच्या पांयां तळ्या बसलो निसरण पडना देखून मरी जेच्या पांयां तळ्या बसल्ली आनी ही मारता खंय आसली कुजनात आसली निसरण पडटा थंय उदक पडटाना तिचे पांय दवरतना वय कितलीं जाणां तुमी तुमच्या बाथरुमान निसरण पडल्यांत कुजनान निसरण पडल्यांत पयलीं आमची मालगडी निसरण पडटले सांगा कित्याक पडनातली कश्टांची वाट ती चलोवन आसली
वानो नातल्ल्यो पात्रांची वाट, कांट्यांची वाट, अशीर वाट, वयर सकला गुड्या सुवातेची वाट. ग्रीप ग्रीप म्हणटा आमी. आतां आमच्या पांयांक ग्रीप नाका, आमच्या वाणांक ग्रीप जायची. पयले खाली पांय येताना पळय न्ही अपशंत वाटत तुका जाता. हांवें पोर एक व्हिडिओ पळयलो. कोणाक विटामीन डी उणी आसा जाल्यार तुमी सकाळीं 8 ते 10 वरां भितर तुमी वताक बसाचे म्हणून. आनी वताक बसल्यार कोदल खांदयेन बसचें न्हय खंय, वांडूंक घालून बसचें न्हय खंय, ह्या वांडूंक घालून चलचें न्हय खंय. वानो देगेक दवर, कदेल देगेक दवर, तुजे पांय धरणीक लागाशें उबें राव, नाजाल्यार धरणीर बस. आनी 2 वरां वतान बसल्यार तुका विटामीन डी उणी आसल्यार आपशंत भरती जाता म्हणून. कित्याक वताक आनी धरणीक कितें जायचें कनेक्शन जायचें म्हणून. हें आमकां विज्ञान आमकां बरें समजता. पूण सोम्याच्या पांयां ताळशें बसल्यार आमी देवाचें उतर आयकल्यार भाव भयणीनो खंयची वाट चलोवंक आमकां कश्ट जायनात. कित्याक जेजून तूं म्हणून जिणयेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुका, दुखांनी सूख रसललो, तसो सांबाळता तुका. जिणयेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुका, दुखांनी सूख रसललो, तसो सांबाळता. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसतलो पंत पर्या, संस हांव तुज्या. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसतलो पंत पर्या, लागींच हांव. आज संवसारांतल्या लोकांन ही अशीर वाट सांडून रुंद वाटो धरल्यात. देखून तीं कितें अवघडांत, कश्टांत मात्र न्ही नासांत सांपडल्यात. जावं पळय ही वाट कश्टांची. आतां आमकां आयको मेळटलें हाच्या 3 वचपांनी. पूण ती वाट तुका खंय व्हरून पावयता. आयका आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू कितें सांगता. जेजू शहरां आनी हळ्यांनी शिकयत जेरुसलेमाची वाट धरून गेलो. जेजू जेरुसलेमाची वाट धरून गेलो. जेरुसलेमाची वाट ताका खंय व्हरून पावयता. जेरुसलेमांत कितें जालें. जेजू जेरुसलेमाची वाट धरून वता. त्या वाटेन चलयल्या ताका जेरुसलेमांत कितें जालें. कश्ट मेळोना ते. ताची निंदा जावं न्हय, कळकुलां जावं ना ते सांगा. ताका कुर्साचें मरण जावं न्हय. पूण त्या वरवीं तो आज जैते वन जाला की चलवाला. देखून आज तुका जावं पळय हांगा मागण्याक हाडची वाट कश्टांची. हाचें दुरसोने ताचें दुरसोने, हाची अणकानी ताची अणकानी जावं पुरो. पूण तुज्या मतींत हें आसा जे पूण निमाण म्हाका ती व्हरून पावयता खंय खंय व्हरून पावयता. तें तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत कसां जाय. कोणी कितें म्हणून दिता. तांचे आयकोन जर तर हांवें ही वाट चलची सोडली हांव खंयच्या वाट्यार आसा आनी खंयसर वचून पावता. जेजू जेरुसलेमाच्या वाट्यार आसलो आनी तेन्ना शिसांनी तवळ कोण एकल्यान ताचे लागीं विचारलें, सुमिया बाचाव जातलें ती थोडींच मू. जेजू तांकां सांगी लागलो, अशीर दरवट्यांतल्यान भितर सरूंक हर प्रयत्न करा. पळय न्ही शिश्य सरतात, शिसा मदलो एकलेच सरता. बाचाव जावची थोडींच मू. वाज बी सवाल. कित्याक म्हळ्यार जेजू पाटलाव करचो तितलो सुलभ न्ही. कश्टांची वाट. ताचे पयलीं आमी आयकलां न्ही 6 जाण ताजे पाटलाव करतले. फाटल्या पांयांत ताका सोडून गेल्यात वय मू. ताका आयकनातले, ताका सत्वानी नातले, ताका सांडून गेल्ले. देखून शिसांत एक सवाल आसा. तरी बाचाव जावचे थोडेच मू म्हणटाना जेजू परतान तांकां सांगता, अशीर दरवट्यांतल्यान भितर सरूंक हर प्रयत्न करा. जेजू तें सांगता. तुमकां बाचाव जावंक जाय तर अशीर दरवट्यांतल्यान भितर सरूंक हर प्रयत्न करा. देखून भाव भयणीनो ह्या संवसारांत क्रिस्ताचो पाटलाव करचो तितलो सुलभ न्ही. आमी पळयलां शिसांक कितें जालें.
थोड्यांक आमकां दिसता क्रिस्ताची सेवा करची म्हळ्यार सुवार्थ परगट करची म्हळ्यार कितें म्हणटात कश्ट नात कंत ना बेजाराय ना दुस्मान ना म्हण चिंतात ना. अशीर वाटेन चल्ल्या बरी, अशीर दार वाट्यांतल्यान भितर सरिल्ल्या बरी ही जिणी. देखून तो जेजून सांगलें तुमकां संवसारांत कश्ट आसतलेच पूण तुमी धैर्य घेया. हांवें संवसाराचेर खंयची वाट चलोवन रुंद वाट चलोवन गे. संवसार कितें सांगता दाखयता तें कर न्ही तो चल्ला गे. देखून जावं पळो आमकां हर एक लागुत्ता कश्टा पडा तें सुका हर एकान आमकां कळीत आसा. बरें जिवीचें जाल्यार ताच्या पयलीं बरें कर कश्ट करून रांदली ना काय. आमकां जेवतल्यांक बरें जाता बरें करून रांदून दवरला म्हणून पूण रांदतल्यांक वय की न्ही. आतां हर एक कृषी करतल्यांक कश्ट आसात की ना, शिकतल्यांक कश्ट आसात की ना, खंयची बिझनेस करतल्यांक कश्ट आसात की ना, खंयची वस्त तयार करतल्यांक कश्ट आसात की ना, एक आवयक जल्म दिवचे आवय कश्ट आसात की ना, मागीर ह्या त्या कुटुंबाक सांबाळूंक बापायक कश्ट आसात की ना. हे कश्ट म्हणले भाव भयणीनो तुका आनी म्हाका आमकां आसात पूण हे कश्ट तुका आनी म्हाका आमकां खंय व्हरून पावयतात. जाकोबाच्या पत्रांत वचवर 1:12 सांगता कश्टांच्या वेळी दृढ रावता तो कश्ट तुका आयिल्ल्या वेळार कश्टांच्या वेळी दृढ रावता तो मनीस भागीस सई. कश्ट आयले म्हणून पिडा शिडा आयली म्हणून ह्या दुस्मान उब जाले म्हणून कोणी कितें म्हळें म्हणून कालांग काकलूत म्हाका निकली पळय कोणी म्हाका सुकरूंक ना म्हाका सुकेरिनांतल्याक सुकेल्या म्हणून रडटले हांगा. कश्ट सोम्या जावं पुरो तूं जाणा हांवें केल्या गी ना गे म्हणून वय कोणें म्हणल्यांत कितें जायना. कश्टांच्या वेळार दृढ रावता भावार्थान दृढ रावता. सोम्याचेर आशिल्ली पातयेन हें घेवन दृढ रावता तो मनीस भागीस सई ताची वरवणी जाता. हे कश्ट तुजी वरवणी, कश्ट तुजी वरवणी. हांवें थोडे फावटी वाचलें आसा थोड्या स्त्रियांक काजार जावंक नाका कित्याक म्हळ्यार तांकां प्रसूत जावंक नाका खंय. आयकलां तुमी थोडी आसात फिल्म स्टारांनी तांकां प्रसूत जावंक नाका तांकां भुरग्यांक जल्म दिवंक नाका. तांणी सांगलां कित्याक म्हळ्यार त्यो कश्ट म्हाका सोसूंक नाका. त्या कश्टा उपरांत आमच्या दाळे इन्नरी लिंगा उपरांत डेलिव्हरन्स आसता आमचे सुटकेचे मागणी आसा थंय हांव बरो तुमकां दाखलो दिता. वय प्रसूतपणाची घडी उल्हासाची न्ही उल्हास बरी संतोश बरी न्ही कश्टांची वय आटे बिटे वय की न्ही दूख पूण उपरांत जल्म दिल्ल्या उपरांत देखून हांगा तुजी वरवणी जाल्ल्या उपरांत आपलो मोग करतल्या ताजो मोग करतल्यांक देवान बसयल्लो जिविताचो मुकुट तो मुकुट जोडचे खातीर ओ जिविताचो मुकुट महिमेचो मुकुट जैताचो मुकुट सोडवणीचो मुकुट सर्गींच्या राजा ससनाच्या जिविताचो मुकुट जोडचे खातीर एक कश्ट तूं सोंसताय तर. तिमोथी बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 4:6 सांग पावलोन बेश्ट सांगूंक ना ताणें कितले कश्ट कित्याक सोंसले ताणें ऐका. हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावला. तो म्हणटा बली भेटोवंक सॅक्रिफायस करूंक त्याग करूंक त्या स्थितीक हांव पावला. हांवें वेसो वेळ लागीं पावला आनी म्हजें झूज हांव बरें झुजूंक आसा आत्मीक झूज. पळय एका भयणीन हांगा येवना ती रेतरेक तिका येवंक जायना म्हळ्यार ती टिचर पूण शिकोवन हांगा घाल्लीच ऑनलायन ते हांगा अपलोड जाल्ली ती आयकता. ती म्हजी शिकोवन आयकल्या उपरांत तिणे दुसऱ्या दिसा म्हाका वॉयस मॅसेज घालो न्ही फादर त्या कालच्या वाचपांत आसलें तुमचो कमर बांदा म्हणून. आमच्या पिरगोजीन त्या फादरापान सांगलें कमर बांदचो म्हळ्यार काश्टी बांदची म्हूण सांगलें. वय की फादर म्हाका ती काय पटी धरना आहली. हांवें मागीर उतार हाडलें आत्मीक झुजांत अर्थ कितें सत जावं दे तुजें कमर बांद नीत जावं दे तुजें अर्द्या कावाचे भावार्थ जावं दे तुज्या हातान डाल समाधानाचे सुवार्थ परगट करची उर्बा जावं दे तुज्या पांयांक मोचे मात्र पवित्रत्म दिता ती तालवार म्हणजे देवाची उतार जावं दे तुज्या हातांत वय एक रक्षा कवाचे. आनी वडील भावान सांगलें कितेंय सांगल्यार जाता गे लोकांक.
देखो भाव भयणीनो कशें पळय आमी देवाचे उतार दिवन हे सक्कड हाचेर सक्कड ह्या आत्मीक झुजांत जैत जोडून कश्ट देखून तो सांपावल कितें म्हणटा म्हणजे झूज हांव झुजलां म्हणजे भावार्थाचें झूज हांव झुजलां देखून तें झूज कित्या खातीर तो झुजलो मुखली वळ शेवट पर्यंत म्हजी हांव धांवलां कश्ट काडल्यात हांवें दीस आनी रात कश्ट काडल्यात म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला भावार्थ सांबाळच्या खातीर झूज भाव भयणीन तुजो म्हजो आमचो भावार्थ सांबाळच्या खातीर कश्ट नाजाल्यार लोकांत शाबासकी जाय लोकांत तुका बरें करून जेले जाय या बरें उल्याचे जेले जाय तो जाल्यार तुका रुंद रस्तो जाय सगळो सांगात रुंद रस्तो पूण अशें रस्तो तुका तेंपर हाण दिना भावार्थ हांवें सांबाळला आनी कित्याक सांबाळला ताणें तो भावार्थ आतां नितीवनपणाचो मुकुट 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 जोडच्या खातीर ओडले आमी कितें सांगलें कश्टांच्या वेळार दृढ रावता तो मनीस भागी कित्याक ताची वरवणी जातास देवान बसयल्लो जिविताचो मुकुट मुकुट जिविताचो मुकुट जोडच्या खातीर देखून कांय भियोंक ना देखून तुजे कश्ट घेवन तुजो कुरीस घेवन तुजें वजें घेवन म्हजें सरचें म्हणलें सोम्यान त्याच खातीर देखून आमी म्हणटा कश्ट आमचेर आयल्या तुझे दिश्टावलाय मेळटलो दैविकाद तुजो गळाय नासता ताजेर आमची नदर आनी कंता तुमी म्हणटा नदर तुजे जो चेर दवर मनशा बेरान तुजे पिडेचेर लोटू कोणशा नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजी पिडेचेर लोटू कोणशा देखून जेजूच्या पाटलावतारांनी कोणाकच खंयच्याकच भियोवचें न्ही बदलाक आमचे कश्ट आमी ताज्या मोगान ते आमी स्विकार करचे आनी देखून सबार जाणांक हे कश्ट तांकां सोसूंक नाका देखून ते जे सांगात सोडून गेले हय म्हणून हाज्या पयलीं आमी आयकलां न्ही जुवां सवंजेल आनी हांव स्वर सो आनी वळ 60 आनी 6 हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले सबार जण ताजो सांगात सांडून पाटी परतले सेमिनारींत आमी सर्वताना रास खंयच्या उद्देशान सेमिनारी घेतले हांव येना पूण थोड्यांचो उद्देश हांव जाणा थोडे सकाळीं येवन सांजेर गेल्ले आसात सकाळीं येवन सांजेर गेल्ले आसात थोडे खाली हायस्कूल जाता म्हणसर रावन गेल्ले आसात थोडे PU शिकून गेल्ले आसात थोडे कॉलेज जाल्ल्या उपरांत आतां हांव कॉलेज गेली शिकून जालें गेल्ले आसात उद्देश कितें तुजी वरवणी जातना निमाणे पर्यंत कोण विश्वासी रावता तो भागी देखून हांगा शीस विचारतात तरी बचाव जाताले थोडेच मू ती वळवास सुमिया बचाव जातले ती थोडींच मू जेजू तांकां सांगी लागलो अशीर दरवटांतल्यान भितर सरूंक हर प्रयत्न करा हय ह्या भावार्थांत रावंक सगळ्यांक जायना भाव भयणीन जेच्या मोगांत रावंक सगळ्यांक जायना जेची सेवा करना तुमी पळयतात न्ही विनवणेच्या मागण्याक एकच पुटे आयले आळमी पळयल्या बरी एक पुटे आयले 2 पुटे आयले ताचे बरोबर 3 वरां गे आमकां 3 वरां कशीं गेल्या आनी म्हणून येतात म्हूण कळना हय म्हूण खाल जालें तुमकां 1 ते 4 वरां वेळ गेल्लो कळला गे आनी वडील भावांनी उल्लेख केल्या बरी थोडे आमचे भाव भयणी आसात तुमचे मदें आसात सोमार आसात मंगळार आसा बुधवार आसा ब्रेस्तार आसा शुक्रार आसा सोनवार आसात तांकां काम ना म्हणून न्ही कित्याक हेरांक 1 वर बसूंक कस जाता ती 3 वरां थंय 4 दीस आनी हांगा 8 वरां 2 दीस हे कश्ट आमकां ही वरवणी आमकां खंय व्हरून पावयता कितें बसयलां ह्या वरवीं तुज्या त्यागाक तुज्या सॅक्रिफायसाक तुज्या बलिदानाक कितें बसयलां जिविताचो मुकुट शिकतलीं पळय सदांय सकाळीं बेगीन उठून सदांय शिकतात तांकां कितें बसयलां 35 मार्क्स की 98 मार्क्स या 100 and 100
आनी काली परीक्षेच्या आदल्या दिसा सकाळीं उठून तितके वाचतल्यांक कितें मेळटा 35 न्ही 5 मेळनात हें सगळें आमकां कळटा आमी बरें करून शिकल्यार बरें करून बरें येता बरें मार्क्स आमी काडूं येता आमी बरें करून काम केल्यार न्ही बरें करून आमी जोडी येता हर एकान आमकां कळटा आत्मीक रितीन देखून आत्मीक कितें म्हणटात कितें म्हणटात तरबेती कश्टांची वय आमकां म्हणून न्ही खंयच्या धर्मांत आशिल्ल्यांक आपशेंत ते गुरू जायनात तांकां दीस आनी रात वय मू हे आमचे मुस्लीम भाव आसात वय मू तांची भुरगीं केद हालता न्हू मद्रासाक वचून हें करतात आनी तकली हालोवन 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 म्हणल्यार बरी सगळो तांचो कोरान ती वाचतात आनी बायहाट करतात पयलीं एक हांवें विडियो पळयलो एका भुरग्याचो शिकच्या भुरग्याचो ताका सगळें ताजें कितें म्हणटात भगवद्गीता ताका बायहाट येता सगळें भगवद्गीता बायहाट म्हणटा तेन्ना ताका विचारलें तूं सगळें एंत वाचून बसताय गी एंत बायहाट करून बसताय गी तूं मागीर शिकाना गी शिकता हांव तरी परीक्षा कालें बरयताय सगळो भगवद्गीता हांवें बायहाट केला खंय एक 4 पेजीचे म्हणजे बरोवनचे बायहाट करून म्हाका कितलो वेळ जाय गी म्हणटा ते मागीर त्या भुरग्याची चिंता पळया सगळो ताका म्हणजे समजून दिवचो जानवे दिवचो जावं पुरो ताजो धर्मग्रंथ ताणें बायहाट केला आनी ताका हें शिकप संवसारी शिकप कांयच न्ही खाली एका वरान वाचल्यार सगळें ताच्या मतींत कित्याक ह्या संवसाराचें ताणें ताच्या मनांत बरोवन दवरना लोणचें आमी कितें केलां आमचें हें शिकप जावन दी शिकोवन आमच्या मतींत कित्याक उरना संवसाराचें सगळें चिंता पळय तें सगळें आमी हांगा बरोवन दवरलां आमच्या मोबायलांनी पळय आमी स्टोर केल्ल्या बरें पूण ताका मात्र आमच्या दोळ्या मुखार दवरला तर दाविदान कोणाक ताच्या दोळ्या मुखार दवरलो रायज जावन देखून 40 वर्सां तो सरस्पराक विश्वासी रावलो सरस्वतीची सेवा करूंक लागलो ताची किर्तनां गायन करूंक लागलो ताका वाखाणूंक लागलो देखून आज ही गरजेची ही तरबेती म्हणटा ती कितें म्हणटा शिस्त देखून जेजू म्हणटा मुखार ऐका कित्याक हांव तुमकां सांगता जायतीं जाणां भितर सरूंक सोदतलीं वय जायतीं जाणां आमी हरियपटी हांगा उल्लेख करता हॉल भरतले हाका कारण हांगा आसा हांगा देवाचे उतार दितले न्ही गायन करतलीं सेवा दितलीं कारण न्ही भाव भयणीनो जायते येतात पळया बसून इकडी आयको हें गी आमकां नाका बा 1.5 वरांचो शर्मा मिसाचो म्हज्या कुटुंबाच्या एकल्यान सांगलें ताजी शिकोवन आमी आयकता म्हणल्यार 7 मिनटां तुजी कोण आयकोवची सायबा 1.5 वर म्हणालो म्हाका तुमकां 1.5 वर सेट जाता न्ही ना गे 5 मिनटां पुरो न्ही पळय हांगा जेजू सांगता साबार जण जायतीं जाणां भितर सरूंक सोदतलीं जायतीं जाणां भितर सरूंक सोदतलीं पूण तांच्यान जावचें ना देखून मागीर तुमी भितर सरूंक नात त्या वाटेन तुमी चलोंक नात देखून मागीर सोमी आमकां उक्तें कर म्हळ्यार उक्तें करिना हांव सांगचें न्ही सोमीन सांगता मुखार ऐका एक पावटी गोरसो धनी उठून दाराक कीळ गेल्या उपरांत तुमी भायर रावून बोडोवंक सुरू करतल्यात आनी सुमिया आमकां दार उक्तें कर म्हणटल्यात संवसार भोंवन आयल्यात निमाणे कडे दार उक्तें कर म्हण बडयल्या रे गोरसो धनी सर्गीच्या राजाचो धनी सरस्पर देव मात न्ही सरस्परा देवान कोणाक थंयसर इन्चार्ज घाला मनशा पोता कोणाक जेजूक वय मू होरेता विशयान आयकोना तुमी होरेत आयलो मोद्यान रातीर आनी त्यो बुदवंत आसल्यो 5 जाणां मात भितर सरल्यो उरल्यो 5 जाणां भायर उरल्यो आयकोनाय तो होरेत कोण देखून तुज्या गोरसो धनी तो दार बंद करतस तुमी कितली बोब मारल्या रे तो कितें म्हणटा सुमिया आमकां दार उक्तें कर म्हणटल्या पूण तो तुमकां जाप दिवन सांगतलो तुमी कोण आनी खंयची तें हांव नेणा वडोल म्हणलें न्ही क्रिस्तांव हांव म्हणून आमी क्रिस्ताची म्हणली दोनी उल्लेख केले भावान क्रिस्तांव म्हणली क्रिस्ताची म्हणली जर तर आमी क्रिस्ताचे एकवटांत नांव ताणें आमकां दाखयलें वाट आमी चला नांव तर जेजू एंत सांगतालो तुमी कोण म्हणून हांव नेना जाय गे आमकां आयकोंक
जाय की बदलाक जेसून कितें म्हळें येया म्हजे सचे समेस्त तुमी न्ही माथ्या वांजेला वस 25 वळ 32 तावन मुखार ऐका मॅथ्यू 25 वर्स समेस्त पर्सांची झट्टी करतना आपल्या उजव्याक आशिल्ल्याक तो कितें म्हणटा उपरांत उजव्यांत असलेल्यांक राय म्हणटलो येया तुमी म्हज्या येयात तुमी म्हज्या बापाचो आशीर्वाद घेतले म्हज्या बापाचो आशीर्वाद घेतिल्ल्यान संवसाराच्या आरंभातावन तुमकां म्हूण तयार करून दवरलां तें राज तुमचें दायज करून घेया सर्गींचे राज तुमच्या खातीर अशी दरवाट्यांतल्यान भितर सरलेल्या खातीर आनी अशीर वाटेन सरलेल्या खातीर तुमच्या भावार्थाची वरवणी जावन सोम्याचो मोग तुमी काळजान जावन चियेल्ल्या खातीर हे म्हणून थंय स्वागत करता आनी उपरांत त्या 6 वरांत निखाळा म्हूण कोणाक म्हणटा तो उपरांत आपल्या दाव्याक असलेल्यांक तो म्हणटलो वसा म्हज्या दोळ्या मुकले निखाळा वसा शिराप पडलेल्यान देवसराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ले ससनाच्या उज्यान कित्याक संवसाराची वाट धरल्यात आनी देवसाराची वाट धरल्यात आनी देवसा तुका संवसार दाखयता आनी संवसाराचो गुलाम करता देखून संवसाराचो त्याग केल्या शिवाय संवसाराक पाठ केल्या शिवाय भाव भयणीनो आमकां सर्गाक वचूंक जायना संवसारान जावं पुरो आमी बरें खाता जेवता माजा मारता भोंवता बरें फेशनां करता पण निमाणें आमकां हें राखून आसा वसा देवसराकान ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या त्या खेस्तेक म्हणून देखून भावार्थाचे झूज तुमी झुजताना हे कश्ट आयले म्हणून तुमी फाटीं सरचे न्ही वडील जेजून म्हणे साबार जाण कितें गेल्यात सांडून गेल्यात फाटीं सरल्यात आनी माणे घडी ते येवन सोम्या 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 म्हणून बोब मारतना जेजू म्हणालो तुमी कोण म्हणून हांव नेना म्हणटा आनी कितें म्हणालो मुखार तेदवां तुमी म्हणटल्यात आमी तुजे मुखार खावन पिवन आशिल्ल्या खावन आनी पिवन आशिल्ल्या तुजे मुखार क्रिस्तांव म्हणून आमी खावन पिवन आशिल्ल्या क्रिस्ताचे म्हणून आमी खावन पिवन आशिल्ल्या आमी संवसारांत वडो सांगिल्ल्या प्रमाणे भावान पुराय रिती रिवाज कायदे कानून पाळून आशिल्ल्या फेस्तां परबी आमी करून आशिल्ल्या आमी कितें पळय आमच्या वडिलांनी सांगा थंय सगळें आमी करन तातूंत भागीदार जावन आशिल्ल्या वडले बरें करून सांगलें बाबा सोम्या सांगलां गी त्यो वांटोदार आमी सांगलां गी खंय तरी संवसारी वांटोदार आमी सांगलें देखून से घडी देवाचे उतार वाचून नियाळ करतना हें म्हज्या मतीक आयलें देखून एकांतार हांवें बरयलें तितकें आयका ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲನ್ನ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲನ್ನ ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ವಸ್ತುಗಳನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡಯ್ಯ ಜ್ಞಾನ ಮಾನ ಗೌರವನ್ನ ಆಶಿಸಬೇಡಯ್ಯ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ವಸ್ತುಗಳನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡಯ್ಯ ಜ್ಞಾನ ಮಾನ ಗೌರವನ್ನ ಆಶಿಸಬೇಡಯ್ಯ ಹೊನ್ನು ಮಣ್ಣು ನೀನು ನಾನು ಹೊತ್ಕೊಂಡು ತರಲಿಲ್ಲ ಬಟ್ಟೆ ತಟ್ಟೆ ಜಾಗವನ್ನ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಬರಲಿಲ್ಲ ಹೊನ್ನು ಮಣ್ಣು ನೀನು ನಾನು ಹೊತ್ಕೊಂಡು ತರಲಿಲ್ಲ ಬಟ್ಟೆ ತಟ್ಟೆ ಜಾಗವನ್ನ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಬರಲಿಲ್ಲ ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಆ ಲೋಕವನ್ನ
ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು, ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು, ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲನ್ನ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ನೀತಿ ಇಲ್ಲ ಭೀತಿ ಇಲ್ಲ ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ, ಪ್ರೀತಿ ಇಲ್ಲ ಶಾಂತಿ ಇಲ್ಲ ಎಲ್ಲರ ಮನೆಯಲ್ಲಿ. ನೀತಿ ಇಲ್ಲ ಭೀತಿ ಇಲ್ಲ ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ, ಪ್ರೀತಿ ಇಲ್ಲ ಶಾಂತಿ ಇಲ್ಲ ಎಲ್ಲರ ಮನೆಯಲ್ಲಿ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ನಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಜೀವನ, ಸಾವಿನಲ್ಲಿ ನೋವಿನಲ್ಲಿ ಸರ್ವರ ಪ್ರಯಾಣ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ನಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಜೀವನ, ಸಾವಿನಲ್ಲಿ ನೋವಿನಲ್ಲಿ ಸರ್ವರ ಪ್ರಯಾಣ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು, ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು, ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲನ್ನ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಕೋಪ ಕ್ರೋಧ ಗರ್ವ ದ್ವೇಷ ಎಲ್ಲರ ಮನಸ್ಸಲ್ಲಿ, ಮೋಹ ದ್ರೋಹ ಕ್ರಾಂತಿ ಭ್ರಾಂತಿ ಎಲ್ಲ ಜನರಲ್ಲಿ. ಕೋಪ ಕ್ರೋಧ ಗರ್ವ ದ್ವೇಷ ಎಲ್ಲರ ಮನಸ್ಸಲ್ಲಿ, ಮೋಹ ದ್ರೋಹ ಕ್ರಾಂತಿ ಭ್ರಾಂತಿ ಎಲ್ಲ ಜನರಲ್ಲಿ. ಆಶೆಯಲ್ಲಿ ನಶೆಯಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಗಮನ, ಪಾಪದಲ್ಲಿ ಶಾಪದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಮರಣ. ಆಶೆಯಲ್ಲಿ ನಶೆಯಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಗಮನ, ಪಾಪದಲ್ಲಿ ಶಾಪದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಮರಣ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು, ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು, ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು, ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು, ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲನ್ನ. ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ इल्लन्न. खाली हाताने मेल्याव खाली हाताने समका हय कितें हाडूंक ना कितें व्हरूंक ना. पूण ह्या संवसाराक पळोवन रुंद वाटांनी चलोवन आज आमी जियेता तर हांगा एक दीस येतलो जेजू कितें म्हणटालो परत्यान वाचती वळू पूण तो तुमकां परत्यान सांगतलो तुमी खंयची ती हांव नेना तुमी खंयची ती हांव नेना खोटेपण आदारतले खोटेपण आदारतले न्हू चला तुमी समेस्त म्हजे सरशिले चला निकाळा म्हणटा देखणी हांगा तुका म्हाका आमकां हांगा आसल्यांक सुमेच्या एक वटात आसल्यांक हें आयकूंक मेळचें ना भियेनाका तुमी विश्वासी रावल्यार आज आयल्यात म्हणून न्ही आज आमकां कितें आश्वासनें दिलां पाद्र्यापान देखून आज आयिल्ली आमी आनी चम्याच्या पांयां सुरक्षीत चिंतात केदाळ पर्यंत आखेर पर्यंत विश्वासी रावतलो आखेर पर्यंत ताची वाट चलतलो ताका आयकतलो तो सुरक्षीत देखून हांकां ताका पळोवन न्ही सकट गेले म्हणून सोम्यान शिसांक विचारून ना तुमी वचोंक सोदतात गी म्हणून पेद्रून कितें म्हळें जॉन 6:68 पेद्रून कितें म्हळें सिमांव पेद्रून ताका जाप दिली सुमिया आमी कोण आसरशी म्हणून वचो तुजे लागीं आसात उतरां सस्नीक जिविताची कोणी कितें सांगल्यार तूं आनी कितें धन रावला सायबा संवसाराक धन राव म्हाका स्वतान सुटका दिल्या म्हूण सांगा तितलेंच एका काळार तुजे बरी हांवूय तें करनासलो सत ज्ञान आसून पूण आज सत जाणा जालां सतान म्हाका सुटका दिल्या आनी तें सत कोण बाप सत कोण जेजू सत कोण पवित्र आत्मा सत कोण देवाचें उतार देखून हांव त्या सतान घट्ट आसा निट्ट आसा फिट्ट आसा आनी सुरक्षीत आसा अशी जायची तुमची हांव तुका चड कांय बायहाट करूंक आसा सांगा ही तुमच्या भावार्थाची साक्ष पिलात आमकां जेजून तीच साक्ष दिली जोन्स वंजेला 18 आनी वळू 30 आनी 7 जॉन 18:37 कितें म्हणालो तशें जाल्यार तूं एक राय घे विचारलें पिलातान जेजून जाप दिली हांव राय म्हूण तुवेंच म्हळें सताक रुजवा दिवचें म्हजें काम ह्या पासत हांव जल्मल्लो
ह्या पासत हांव संवसाराक आयला सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो म्हजो ताळो सताक रुजवात म्हजें काम चिंते नाका शुक्रारा रेतीर शनिवारा रेतीर सोमार मंगळार बुधवार बेळेस्तार हांगा विनवणी म्हणत ना हर एक पटी तुज्या म्हणजे आमच्या मतींत आसूंक जाय हांव सत जाणा जाल्यार सताक म्हजी रुजवात ही विनवणी हांव करता सताक म्हजी रुजवात देवाचें उतर हांव वाचता सताक म्हजी रुजवात देवाचें उतर हांव दिता सताक म्हजी रुजवात एक गायन हांव करता सताक म्हजी रुजवात एक खावान हांव बरयता सताक म्हजी रुजवात असं एकल्याच्या मतीन हें उपजाचें ते जाल्यार तुमी कितले कश्ट येवन दिताय कित्याक सत तुमकां सुटका दिता की ना तुमी सत जाणा जाता जाल्यार सत तुमकां असं पीड आमकां ना मनीस जाल्यार आमकां पिडा येता आमकां कंत आसता पूण आमी त्या कंतीचेर आमचे दोळे हे आमची नदर दवरिना नदर तुजी दवर जेजूचेर मनशा आनी बेरान तुजी पिडेचेर लोट त्या कोणशाक पिडा येता कश्ट येतात दुस्मान उपजातात प्राय सरतना अस्कत काय येता सगळें येता दोळ्यांक दिसता संवसार हो संवसार तुका वडटा नाटता हय पूण सत तुका सुटका दिता तूं तिळूंक गेल्यार पळोवंक गेल्यार मात्र नेंगे हें संवसार तुका नाटता तुजी दिश्ट पवित्र पुस्तकाचेर आसा जाल्यार तुजी दिश्ट जेजूचेर कंसयल्ली आसा जाल्यार न्हय म्हूण इगर्जेंत गेल्ल्यांक जायत्यांक तुमकां ताळण्यो येतात वय मू हाका पळय ताका पळय हांकां पळय तांकां पळय हांगा येयल्या वेळार तुमकां ते ताळणी येता सांगा अशें ताका दोळे सन्न पळया म्हणून येता सांग आमकां हांगा उबे रावल्यांक तें ना काय तुमकां अर्थ हो भाव मयरिनो कित्याक म्हळ्यार उडला बँकरे ती विकली ताळण्याची वरोवणी येयल्या वेळार एका ती जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 12 13 वास मागीर जेम्स चॅप्टर 1 and verse 12 and 13 कश्टांच्या वेळी दृढ रावता तो मनीस ताळण्या आयल्या बरें कश्ट जावीत एक आशा उपजाली म्हणटा खावची बरी खावंक ती आशा ते कश्टच हां हे कितें पळयल्लें आसतना आपणा म्हणलें जावं पुरो ती वडणी आयली ताळणी आयली ती कश्टच जावं पुरो पूण त्या कश्टांच्या वेळार दृढ रावता तो मनीस स्वता तूं दृढ रावता समज एक वटान तूं दृढ रावता तर तूं खरेंच भागी ताजी वारोवणी जातस आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयल्लो जिवीत असो मुकुट तो जोडटलो मुकली वळ कोणी मनशान आपणाक ताळणी आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळण्यान घालता तूं देवाच्या समोर आसा ताज्या तूं हजरपणांत आसा जाल्यार तुका ताळणी येवंक देव दिना हो संवसार कोणाच्या तेब्यांत आसा तो खंयची ताळणी हाडटा हें पळय तें पळय हें आयक तें आयक हें हाड तें हाड हें खा तें खा हें न्हेस तें न्हेस ही फॅशना पळय खंय तावन आयल्यांत संवसारांत हांव आयल्यांत पूण सोम्याक वळखाल न्ही फॅशन करूंक वचनात मनसुगेन सोम्याक मानवाच्या रितीन हांगा तुमी पळयतात हांगा आयिल्ल्या पैकी न्ही तुमी पळयतात फॅशन करून कोणी येवची पळयल्या तुमी आयल्या अरे तांकां ते भितर येवंक अवकाश ना मागीर पूण संवसारी मनीस पयर हांवें आतांच्या पापसाहेबाचो व्हिडियो हांवें आयकलो स्ट्रिक्ट न्हेसना विशयान स्ट्रिक्ट दिलां ताणें ती तुमी आयकल्यार तुमकां कळटा ह्या फुडां तें तुमी घालना येवन नजो म्हणून आमकां ते लागू जायना भियेनाका तुमी पयल्याच जमयाच्या उतरांनी तुमकांच तुमी सरकेंकन घेतला नितळकन घेतला मानसुगेन तुमकांच तुमी न्हेसोंक शिकला पूण संवसारी मनशाक तें गरजेचें आसलें ताणें ताका बसच्या सोम्यान कळीत केलां तुमच्या विनवणेच्या मागणे सोम्यान आयकलां आनी ताज्या मोतीन हें सगळें घालन ताका दाखोवन दिलां देखून तुमची विनवणी आनी की घट करा ताजो फळ आमी बेगीनच पळयतले हांगा आमी विनवणी करता पूण आमच्या दोळ्या मुखारच बदलावान आमी पळयतले संवसारान मुखार जेजू कितें म्हणालो तो तुमकां परत्यान सांगतलो अब्राहम इजाक जाकोब आनी हेर सर प्रवादी देवाच्या राज्यांत आसलेले आनी तुमकां भायर गेल्लीं पळयतस तुमी पळयतल्यात तांकां अब्राहमा पळयतले इजाका पळयतल्यात जाकोबा पळयतल्यात कित्याक पळयतल्यात ते खंयची वाट चलयल्ले तितके सांग पळया कित्याक अब्राहम इजाक या जाकोब ते कसली वाट संवसारी वाट ते चलयल्ले की प्रामाणीकपणान ते जियेले नितीन ते जियेले सरस्पर भियोन ते जियेले सरस्पराचे उतर स्विकार करून ते जियेले सरस्पराचे योजन तांणी स्विकार करून ते योजना भरती जावन ते जियेले देखून अब्राहमाक अब्राहमान आनी सारान कितें आपल्या घरदारच सांडले तांकां तांणी विंगड केलें पळया न्ही
इस्रायलाक ते इजिप्तांत बरें आसलें तें वय मू इजिप्त शारांत खावंक जेवंक न्हेसोंक पांघरूंक वय मू मागीर दुरसां जाली न्ही पुरपुरताली न्ही थंय तोवशी आसली काळिंगां आसलीं दुदी आसलीं आनी पियाव आसले लसूण आसली मांस आसलें बकरे आसले वय मू पूण सरस्पराची तांणी उतार आयकून ताजो पाटलाव करतना ती खंय आसलीं अरण्यांत कश्टांची वाट की सलीस वाट पूण त्या कश्टांच्या वाट्यान तांकां खंय व्हरून पावयलें मागीर विधेय रावल्या विश्वासी रावल्या खंय व्हरून पावयलां बसयल्या मागीर तुजो आनी म्हजो आमचो बसयलो गांव कितें यात्रिका मिसळ जावन आसा बसयल्या गांवाक पयान करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी ससाय यात्रिका मिसळ जावन आसा बसयल्या गांवाक पयान करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी ससाय देखो न्हू अब्राहम इजाक जाकोब देवाच्या राजांत आसलेले तुमी पळयतल्यात आनी तुमकां भायर गेल्लें पळयतच तुमी थंय रुदान करतल्यात आनी दांत किर्लितल्यात पळय आनी तुमकां भायर घालतले ते भितर आसतले ग्रेस्त मनीस खंय आसलो भायर आसलो लाजार खंय आसलो भितर आसलो वय मू वय की न्ही हांगा देवाचें उतर कितें सांगता तुमकां भायर गेल्ले पळयता आसा थंयसर तुमी रुदान करतल्यात आनी दांत किर्लितल्यात चरी कुशीचो लोक येतलो आनी देवाच्या राज्यान जेवणाक बसतलो त्या ग्रेस्त मनशाक घालो थंय पाताळांत ताजें रुदान कितें रडणें कितें दांत कितलोवनी कितें देखूच आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत वचून 18 22 तावन 27 पर्यंत लूक चॅप्टर 18 वर्स 22 to 27 ग्रेस्त तरणाट्या विशयान थंय कितें सांगलां आयका संवसारी मनशा विशयांत ग्रेस्त तरणाटो इतलें आयकून जेजून ताका म्हळें जेजून त्या तरणाट्याक म्हळें तुवें करी जाय जाल्यार एक मात्र उणें करी जाय जाल्यार एक मात्र उणें आसा तुजें कितें आसा तें सगळें वीक हें संवसाराक संबंद जाल्लें तुजें कितें आसा तें सगळें वीक आनी मेळ्ळलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी सर्गार तुका दिरवें आसतलें संवसाराचें म्हणलें जाकेवान कशें संवसाराचें म्हणलें तें आसतलो अर्द वांटो दुबळ्यांक वांटलो कोणाक हांवें वायट केलां तांकां 4 वांट्यांनी पाटेन दिलें म्हणटा जेजून कितें म्हणलें आयच्या दिसा तुका बाचावी कसली बाचावी ती संवसारांत बाचावी की सर्गीच्या राजांतली बाचावी आज भाव भयणी ह्या संवसाराचे गुलाम जायनाकात म्हणचे हांवें संवसार कसो आसूं तांकां थंय सोडा कितले पर्संट संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात रोमन्स 12:2 संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात म्हणटा देवाचें उतर आयका ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात बदलाक तुमची मनां नवी जावं तुमचे जिणेचें रुपांतर जिणी रुपांतर जालें जावं पुरो आमच्या कुडीक कश्ट आसा ती वाट चलोवंक कश्ट यकमानी निंदा ही केळकुळां आमकां सकट हसतात पिशे म्हणटात म्हणून दित हे अशें जाल्यात ते तशें जाल्यात कांय फरक पडना आनी कालच्या शिकवण्यान सांगलें न्ही ह्या हप्त्यांत तेकलें बहीण म्हाका मेळूंक आयलें गो अशें म्हणटा तशें तो आनी काल हें म्हळ्यार कितें म्हळ्यार म्हाका कांय फरक पडना फादर हांव तसो तशींत आसा आसून आसा समाधानीत आसा अशें जायचें कोणी कितें म्हणलें म्हणटाना आमी आमचें समाधान वगडावचें न्ही तांकां म्हणूंक सोडा कित्याक सैतानाची पिळगी ती म्हणून जेजून म्हणूंक न्हय सैतानाची पिळगी तुका वयर धरता की सकला घालता तुका पुगारता की तुका द्वेशिता आतां सांगलें न्ही कोपा क्रोध द्वेश आज भाव भयण सत जाणा जाल्यार आमी केन्ना म्हणटात धैर्यादीक जाता आनी जेजू तें आमी भद्र जाता थीर रावता मुखार वास पळयतल्यात सारी कुशीचो लोक येतलो आनी देवाच्या राज्यान जेवणाक बसतलो आनी आतां जी कोण निमाणी आसात ती पयलीं जातलीं आतां चाराय कुशीचो लोक येतलो की आमी वाचता इसायाच्या बुकांत आवास्वर 60 वळ 3 तावन 6 एका खंयचो लोक येतालो जेजूक वळखल्या उपरांत थंय सर्गीच्या राजांत त्या सर्गीच्या जेवणांत कोण सकट आसतले तुमी चिंते नाकात काल कॅथोलीक मात्र काल बिलिवर्स मात्र काल पेंतकोस्त मात्र काल कोण प्रोटेस्टंट ते बरें काडा तुमचें वडोळी सांगलें हें बरें मनशान केल्लें कोण सोम्याचे एकवटांत आसून सोम्याक वळखून ताजो मोग ताजे उतार स्विकार करून कश्टांची जिणी जाल्यार जीवन अशीर दरवट्यांतल्यान भितर सरून अशीर वाटेन चलोवन कोण पावल्यात कोण पुराय आयल्यात कोण पुराय येतात ऐका आयजाय 60 verse 3 to 6
राष्ट्रां राष्ट्रां. तुज्या उजवाडाशी येता राष्ट्र येतली तुज्या उजवाडा सरशी आनी राय तुज्या उदेवाच्या परजळाशी माते राई तुका वळखून तुझ्या उदंतीच्या त्या परजळा सरशी येतले तुझे दोळे उबार हा. आनी भोवती दिश्ट लाय हा देखून तुझे दोळे उबार काही संवसाराक पळोवन उबार नाका सोम्याच्या एकवटांत असलेल्यांक पळोवन तुझे दोळे उबार सोम्याक विश्वासी रावलेल्यांक पळोवन तुझे दोळे उबार ही कश्टांची मोणां तांच्या जिवितांत आयिल्ली ती उतरोवन ते आमी आयकलां न्ही हे कोण ते दवे नसले म्हणून हांगा मागीर फाटीये आमी वाचता उगडा म्हणजे बुकांत वचप 7 वळ 13 आनी 14 कोण ते दवे नसले म्हणटाना तेदवा मलगडे मदल्या एकल्यान म्हजे लगे विचारले दवे दगले घालून आसात ते कोण तो सरकार दवे दगले संवसारांनी ते सरकार दवे दगले नसले ते कोण ते खंय तावन आयले खंय तावन ते आयले हांवें जाप दिली हांव नेना दनिया तूं जाल्यार जाणाय तो वळताने म्हाका ताणें कितें सांगलें तो व्हड आकांत उतरोवन आकांत उतरोवन ह्या संवसारांत व्हड आकांत उतरोवन आयिल्ले आनी म्हळ्यार तेच ते तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यात आनी दवे केल्यात तांचे कश्ट कितें केल्या तांणी शेळयेच्या रक्तान तांणी पुराय कश्ट तांची खंत बेजाराय कितें आसा द्वेश सगळें तांणी कितें केलां सोम्याक समर्पण दिवन त्या शेळयेच्या रक्तान तांकांच तांणी धुलां ते देखून ते दवेन संसर्गार आसात आकांत उतरोवन ते आयिल्ले देखून ह्या संवसारांत कश्ट आसा आकांत आसा सगळें आसा खंत आसा बेजार आसा वो संवसार तितलो खोटो देखून ह्या संवसारांतून कितले बेगीन आमी भायर पडटा तितलें बरें भियेल्यात ह्या संवसारांतून आमी कितले बेगीन भायर पडटा तितलें बरें भाव भयणीनो मुखले दीस मुखली वर्सां भिरंकूळ आसतली हें साबार जाणांक तुमकां कळीत ना आनी मुखार कितें जाता तुमच्या दोळ्या मुखार तें आसा आनी मुखार तें आनी वाडटलें सडटलें आनी भिरंकूळ दीस येतले ताच्या पयल्याच आमकां उखललें जाल्यार कितलें बरें आसलें पूण ताच्या पयलें देवाचें उतर आमकां आयकूंक आसा न्ही स्विकार करूंक आसा न्ही सत मानून घेवंक आसा न्ही हे कश्ट आयल्यार आमकां ते सोसूंक आसात न्ही ताजे उपरांत जायत असो मुकूट देखून आयच्या दुसऱ्या पत्रांत आमी पयलें आयकुया हेब्रांक बरयल्ल्या पत्रांत 12 Hebrews chapter 12 verse 5 to 7 ऐका आपले पूत कशे देवान तुमचे लगे उलयलेले उत्तेजनाची उतरां तुम्ही विसरल्यात वे देखो न्हू देवाचें उतर तुमकां धन्य शेवटी ना उत्तेजन तुजो आमचो भावार्थ वाडयता सडयता धैर्य दिता देखून म्हणटा न्ही सौम्या तुजें उतर जिवीत दिता जिवेता वाट मोजी उजवाडायता धैर्य दिता बळ दिता सदां बाळटा जिवेत मोजे देवाच्या उतरा वरवीं तुमी धैर्यादी जाल्यात की पुकेला जाल्यात एका काळार आमी पुराय बियान भिवकरी आसले वय की न्ही देवाच्या उतर आमकां बळ अदीक केलां सत्यवंत केलां मात्र न्ही धैर्य अदीक केलां वय की न्ही खंयच्याक आमी भियेना कितेंय येवं दिवं सगळो संवसार आल्लोला जाल्यार आमकां कांय फरक पडना कित्याक किर्तन 40 सो तुमी आयकोनाय देव म्हजो आसरो देव म्हजें बळ कश्ट आकांताच्या वेळार सदांच तो म्हाका आदार दिवंक तयार देखून भंय कंपल्यार दोंगर तरतरल्यार वाच ती वळ किर्तन 40 सो वळी 1 तावन 3 देव आमचो आसरो देव म्हजो आसरो आनी आमचें बळ देवच म्हजें बळ कश्ट आकांताच्या वेळार आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तोच म्हाका आदार दिता तो सदांच तयार देखून भंय कांपत जाल्यार आयका न्ही सम्याच्या हातांत पडल्यार तुमी भंय कांपत जाल्यार दोंगर दर्याच्या गुंडान पडतीस जाल्यार दर्याचें उदक गरजून फेणात जाल्यार गरजून फेनात जाल्यार आनी ताजे उसंबळायक दोंगर तरतरीत जाल्यार आमी भियोवची ना आमी परस एक व्हिडिओ पळयलो हांगा दोंगराच्या अर्द्या वाटेन बरो मारोग आसा कशें आमी हांगा येताना खंयचे म्हणटा 4 माडी गाठी तुमी येताना पळयतात न्ही वयर गुडे सकला गुडे ताच्या मदल्यान मारोग वयमू अशें कारां येता लोक येता सगळो गुडोत्त पडला कारांचेर आनी लोकांचेर आनी बंबय पर 3 दीस कळना आसा पावस आयलो म्हणून एकलो येताना निसरून पडला त्या न्हंयच्या देगेन आनी पडटाना ताका एक थंयत ताका खंयीक ताका हाका न्हंयच्या वनोदीक तसले एक चेन धरूंक मेळटा
ती खंय बांद धरली की तें फिक्स केल्ली गुत्त ना काही कॉन्क्रीट घालतना ते चेन निगदन रावता गो जेवी निगदन रावता रावता आनी बोब मारता वयर तावन लोक पळयता आनी ताका दोरी देंवयता दोरी आतां हाज्या हाताक मेळटा म्हणटना चेन तुटता आनी वो वळोन येता कोणाच्या हातान पडिल्लो तो चेनीच्या हातांत आनी दोरयेच्या हातांत पडिल्लो हांगा देवाचे वता म्हणटा सरस्वत तुजो आसरो जाल्यार तो तुजें बोळ जाल्यार तो तुजें बुरूज जाल्यार तो तुजें कोटें जाल्यार आमी भिवची ना भिवची गरज ना कित्याक सरस्वत दाळबानसो सरस्वत देव म्हजे सम आसा जाकोबाचो देव आमचें कोटें देखून उडास करा देखून सो हांगा कितें वाचलें तुवें हेब्रां बरयल्या पत्रान घेन अवसर 12 पूत कशे देवान तुमचे लागी उलयलेली उत्तेजनाची उतरां तुमी विसरल्यात वे म्हज्या पुता सर्वस्पोर तुका तीद दितना ताका चीत दिवंक सुका नाका तिदवंक आतां देवाचें वता तुका आनी म्हाका कित्याक तें तिदवंक सारकें करून तुजी म्हजी आमची वाट वडोवली सांगलें न्ही माथ्या मागीर पाटी मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 3 कितें म्हळें मॅथ्यू 3 वर्स 3 ताचे सुविशयान तें इजाया प्रवाद्यान सांगलें अरण्यात एक ताळो बोब मारता सोम्याक एक वाट तयार करा ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा ताज्या पैनाक ताणें तुजे सशी येवंक रस्तो नीट करा आनी मार्क चॅप्टर 1 वर्स 15 कितें करता ती वाट नीट जायची जाल्यार साध्य कशें तो म्हणटलो वेळ भरती जालो देवाच्या राज्य लागीं पावला पातकीजीनी बदला आनी बोरीको बारसत माना देवाचें वता तुका म्हाका आमकां तुजें म्हजें आमचें जिवीत सारकें करूंक नीट करूंक तिदवंक देखून देवाचें वता सभासानान हांगा विनवणेच्या वेळार सांगलां आमकां तिदवयतना आमी ते आमच्या बऱ्याक स्विकार करूंक कुरपा दी म्हणून आ सभासानां ती तिदवणी घेनात आतां कोणाक एकल्याक सांगल्याक दिली तिदवण एकल्याक गी सगळ्यांक घे आमकां हांगासर सगळ्यांक की न्ही एकल्याक जावं पळय एक उतार म्हाका लागू जाता आनी एक उतार आनी कोणाक जाता सोरी नाका म्हणलें उतार कोणाक जाता लागू बेबदो जायनाका म्हणलें कोणाक लागू जाता आतां सोरी नाका म्हणलें म्हाका बेबदो जायनाका म्हणलें हांव बेबदो गी म्हळ्यार जाता सारकें समजून घे बाबा न्हू एक उतार एकल्याक तुजी अस्कत काय कितें तुजें उणेपण कितें तुका कळीत आसा ताका कळीत आसा देखून तो दिता ताच्या सेवाक मुखार तें उतार तुवें तुका सारकें करून घेवच्या खातीर तूं हेरांच्यो चाडयो सांगताय या हेरां विशयांत कोणा कडेन वचून हें सांगताय देवाचें उतार तुका येताना तें तुवें चिंतून पळय वय न्ही ह्या फुडां पयलीं हांव कितलीं जाणां आतां काकुळत मागतना उक्त्यान सांगतात वय पयलीं हांव हेरांची दुरां सांगतालो हेरांक हांव द्वेश करता उक्त्यान मानून घेतात कित्याक देवाचें उतार तांणी स्विकार केला आनी त्या देवाच्या उतरान तांकां तिदविलां देखून ती आज नितळ जाल्या तुवें उलयल्ल्या उतरावरी सवरून बेंडून नितळ केल्या देखून तिदवितना ताका चीत दिवंक सुका नाका तो तुका बेश्टायतना तुजें दैर सांडी नाका पळय न्ही जावं पुरो त्या दीस तुमकां हें उतार मेळून आज भोगता न्ही वय न्ही आमकां तिदवितना आमी शेवाका विरोधूच उलयल्या शेवाकान तिदविलां न्ही तुमकां सांगा कोण ताळो सेवा कसो तिदविता कोण तुका या म्हाका आमकां हे तो बेश्टयतना हाज्या पयलें पावल तिमोथी सांगता तें उतार तूं कितें सुखाळीं आखाळीं देवाचें उतार थंय वाच तिमोथीचें दुसरें पत्र वाच 4 आनी 2 तावन मुखार एका देवा हुजीर आनी जशी जिव्यांची तशी मेल्ल्यांची जडती करूंक येवचो आसा त्या जेजू क्रिस्त हुजीर ताच्या येण्याची आनी ताच्या रायाळ अधिकाराची आणगल हांव तुका ताकीद दिता देवाचो शब्द गाजय देवाचो शब्द गाजय सुकाळी आनी आकाळी ह्या कामान मग्न जा सोर सोसनिकायेन तांकां बेश्टाय म्हणटा देवाचो तांकां बेश्टावन तिदवून आनी उत्तेजन दिवन मात्र न्ही ही बेश्टावणी कित्याक ही तिदूंचें कित्याक तुमकां उत्तेजन दिवंक हो संवसार सांडून सोम्याचो पाटलाव करूंक तुमची पातकीजीनी सांडून कुरपा जोडूंक बेश्टाय म्हणटा तिदवी म्हणटा पूण उत्तेजनी तांकां दी म्हणटा आकाळी सुकाळी काळ बरो आसूं दी या पाड आसूं दी देखून बेश्टयतना तूं धैर्य सांडी नाका कित्याक जांचो सर्वस्पोर मोग करता तांकां तो शिक्षा लायता आतां बापायन आतां आमच्या आवय बापायन आमकां ल्हान आसतना तिदविलां कित्याक
रागान गी द्वेशान गी कित्याक तुमी तुमच्या भुरग्यांक सारकी वाट दाखयतात मोगा वरवीं वय मग तुमी तुमच्या भुरग्यांचो मोग करतात देखून तुमच्या भुरग्यांनी आड वाटेक वचून असो वायटाक ते सांपडोवन असो वय मग तांणी कोट्यापण आतां तांचो आत्मो तांणी वय की न्ही खरेंच मोग आसा देखून हांगाय तेंच म्हणटा सरस पळय तुमचो मोग करता वय तर जावं पुरो तुज्या बऱ्याकच आयिल्ले कश्ट रोमाकारां पयल्या पत्रां 8:28 म्हणटा न्ही जें कितें तुज्या या म्हज्या आमच्या जिवितांत जाता तें सगळें आमच्या बऱ्याकच ऐका ह्या शिवाय आपण असो मोग करतले ताजो मोग करतले म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्या शेवटाक सरी जावन आपण दिलां तांकां कोणाक त्या शेवटाक सरीच्या राजाक आपोवणें दिलां ताका सरी जावन सरसंगती देव तांच्या बऱ्याक पडसो करता म्हूण आमी जाणाव सर जावचे बऱ्याक आसा पिडाय जावचे बऱ्याक आसा कितें अवघड जावचे बऱ्याक आसा कित्याक म्हळ्यार आतां साबार जर आमकां कश्ट येनातले जाल्यार हांगा आमी पावते ना वय मग आमकां कितें तरी आमच्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वरवीं आमी हांगा आयल्या ह्या कंती वरवीं बेजार वरवीं आमच्या पातकां वरवीं ह्या आमकां हेरांनी सांडिल्ल्या वरवीं हेरांनी विश्वासघात केल्ल्या वरवीं कोणाक तुवें मोग दाखयला तांचो मोग तुका मेळनातलेल्या वरवीं खरो मोग सोदून आज हें सगळें केदाळ आमकां लाभता खंय सोम्याचो खरो मोग आमी आपणायल्या वेळार आमकां खरेंच कळटा वय न्ही गे संवसारान सांडल्यार म्हज्या सोम्यान म्हाका सांडूंक ना हय ताणें म्हाका विश्वासघात केल्यार म्हजो सोमी म्हाका विश्वासी रावला अशें आनी जांकां आपलो पूत म्हण लेखता ताका नीट वाटेक हाडटा देखो न्ही सोम्याचें वता तुका आनी म्हाका आमकां नीट वाटेक हाडूंक जावं प्रती वाट अशी रे तो दरवट अशी रे पूण ती वाट नीट जेजूची वाट नीट वाट तुका आड वरिना इशीन तिशीन वरिना एकच वाट नीट वाट देखून सोम्याची वाट नीट करा म्हण आयकलें वडल वय मग सोम्याची वाट नीट करा एकच आतां नीट म्हणटा ना हांगा कोणी एकलो वडता जाल्यार न्ही आतां मार्गाक सुमार कितें म्हणटा सायड रोड्स आसा वय मग हायवे तें कितें सर्वीस रोड आसा वय की न्ही तशें तुका आनी म्हाका आमकां वो हायवे नाका सर्वीस रोडी नाका एकच सीदा रेल्वेचे कितें आसा पाटे आशिल्ल्या बरी पाटे इशीन तिशीन व्हरतात त्या जंक्शनार पूण आमचो एकूच पाटो हांगा तावन सर्गाक एकूच निसन निसणें काड निसणें आसता सांगा ते निसन उबी केल्या जाल्यार नीट एकच नीटच मग तर सर्गा वचूंक एकूच निसन आनी ती निसन कोण जेजू मुखार कश्ट तुमच्या तरपेटपणाचो वांटो म्हणयेत देव तुमकां आपल्या भुरग्या बरींच लेखता आपल्या बापायचे मार काही नासतना सोमा वाट्याक आयलेलो पूत कोण देखून हर एकल्याक तूं सोजेर जा तूं पुलीस जा तूं टिचर जा तूं स्टुडंट जा तूं एक मॅकॅनीक जा तूं इलेक्ट्रिशियन जा तूं एक प्लंबर जा तूं कितेंय जा पूण हर एकल्याक तरबेती म्हणल्यार आसा की ना आतां आपशेन ते आमचे भाव हांगा येवन उबे जाल्यात की दीस आनी रात तुमी आयकला म्हणून बाबा आंड्रूक दोहा कटार आसतना 3 वरां उठोवन हर एक दीस 3 वर्सां कळनासतना परत्यान पयत पुस्तक वाचून ते जाल्यार तुमकां वाचून तर आमी जाता की तुमी वाचता आसल्यात की असो न्हीद आमी जायना गी सांगा पूण तशें वाची जाल्यार त्याग आसा की ना सॅक्रिफीस आसा की ना कश्ट आसा की ना न्हीद कळोवंक आसा की ना पुरासन आसा की ना हांगा आतां उलयतना आमकां पुरासन आसा की ना मागीर पूण हाजो प्रतिफळ आतां 2 वरां उबो रावल्या रे मागीर आंग पांय दुखता जाल्यार रे हाजो प्रतिफळ तुमचे थंय तुमचो भावार्थ पळयतना काल एका भयणीन म्हाका सांगलें ती काल हांगा आसली वॉयस मॅसेज घाला फादर 3 वरां अशें मागणें जालें भारी म्हाका संतोश जालो म्हजें काळीज भरलें म्हणून एका भयणीन म्हाका वॉयस मॅसेज घाल्या सगळ्यांचें मागणें पळोवन आमचे गोंयकार भाव मागीर ते येयले म्हाका मेळोंक ट्रिनिटीन ते म्हणाले आमच्या गोंयांत अशें कोणी मागनात तुमच्या गोंयांत काल्याक म्हळ्यार आमच्या मंगळुरांत ती कोणी मागनात म्हळ्यार तुमच्या गोंयांत मात्र आमच्या मंगळुरांत ती आमच्या फिरगसांनी बरोवन हाडल्या शेळी कोणाक मागोवंक हांगा कित्याक मागतात आनी ते म्हणून फादर म्हजी एक ल्हानशी साला आसा फादर तुमी सगळ्यांक अवकाश मेळा जेणे फादर देखून मुखल्या लायनी तो सुरू केल्या सगळ्यांक कळटा न्ही म्हणून दिवड गेल्ल्या बरी हांवें सांगलें मुखल्या लायनीर म्हणटा एक एकलें तर रावलें मागीर फाटल्यांक परतून कांय अवकाश मेळना न्ही देखून वेळ आसलो इल्लो तरी आमी उपाय करीचे आनी कशें पळय आमकां अवकाश मेळ्ळो कितल्या जाणांक मागणी करून शिकल्यान गे ना कित्याक शिकल्यात तेमी आपशेंत आयिल्लें गी
विनवणी करतल्यांक थंय येवन विनवणी बसून हेरांक आयकून हेरांनी करचें मागणें पळोवन तरबेती भाव भयणी तरबेती. देखून हांवें काल सांगलें तुमकां, काल 3 वरां हांवें चलोवन व्हेलें. कित्याक त्याच प्रमाणे तुमी तुमच्या घरांनी चलोवन व्हरयात. ह्या तुमी कोण हांगा मागण्याची मनशां आसात खंय म्हयन्या एक पोटी सांगाता म्हणून अशें तुमी चलोवन व्हरयात. ह्या थंय विनवणी करतल्यांक आतां एक सारकी वाट कळल्या की ना. तरबेती म्हळ्यार अशें भायर स्कुलाक गेल्ल्या बरी कॉलेजीक गेल्ल्या बरी ते सगळे तुज्या म्हणजे आमच्या तरबेतीचो वांटो म्हणयत. शिक्षा दिल्ल्या वेळार ती दुखाक कारण जाता शिवाय संतोषाक कारण जायना. पूण उपरांत शिस्तेन तरबेत जाल्ल्यांक ती समाधानाचे आनी नितीचे फळां बरी जिवीत जोडून दिता. पळय गे आतां आमी शिकल्या म्हणटात. शिकून जाल्ल्या उपरांत फाटीं आमकां परतून शिकोवंक जाय की आतां शिकल्या उपरांत आतां टिचर म्हणटात ती स्टुडंट जावन आसतना कश्ट काडल्यात वय मू. आतां टिचर जावन आसतना ते कश्ट आसा ते हांवें जोडलेली ती जानवाय आतां ह्या भुरग्यांक हांव शिकयता आसतना वय की न्ही संतोश वय की न्ही. कोणाय की आतां कोणी ट्रेनिंग दिता ताका संतोश वय की न्ही. कोणी देवाचे उतर दिता ताका संतोश वय की न्ही. पूण हो संतोश जोडीचे जाल्यार हेजे पयलें तुवें तरबेती जोडटाना ते कश्ट तुवें आनी हांवें आमी सोंसूंकूच आसात भाव भयणीनो. पूण तुका ती तरबेती खंय म्हणपा येता शिस्तेन समाधानाचे आनी नितीचे फळां बरी जिवीत जोडून दिता. न्ही आतां आतां शिकोवंक गे आमकां समाधानाचें जिवीत, नितीचें जिवीत, शांतीचें जिवीत, मोगाचें जिवीत, एकवटीत जिवीत हें आमकां आतां जोडून दितना संतोश वय गी न्ही. पूण हाज्या फाटल्यान त्याग आसा गी ना, सॅक्रिफायस आसा गी ना, संवसाराक आमी पयस करूंक आसा गी ना. आनी मुखार ह्या पसत पुरो जावन गळटात ते तुमचे हात उबान धरा आनी कमतात ते तुमचे पांय थीर सांबाळा. भाव भयणी साबार जाण कित्याक म्हळ्यार तरबेतींत जायना म्हाका म्हणून ते फाटीं सरतात. देखून ते मुखार येवंक शकनात. खळा नासतना तिरासानेन आतां मागणें करताना हाजे पयलीं सांगलें लुकास वंजेला 18:1 धैर्य चुकय नासतना म्हणटा देवाचे उतर तिरासानेन. ऐका लूक चॅप्टर 18:1 धैर्य चुकय नासतना धैर्य चुकोवन नजो सदनच मागणें करी जाय चुकय नासतना. देखून तूं ह्या तरबेती तूं निरंतर येवनूच आसा. हर एक शिकोवन आयकोनच आसा आनी चीत दिवनूच आसा आनी मुखार बसून कोणाचें म्हाका हें नाका इशिल्ल्यान उजव्या दाव्या बसल्यान म्हाका किरकिरी करची नाका. देखून हांव बरें विंगड जाग्यार बसून चीत दिवन आयकता. म्हळ्यार बेगीनच तुमी तरबेती जोडटात. तेच एक सांगूंक खुशी व्हरता सगळ्यांक कळोवन दी. कोणी वस्त रेतीर घेता जाल्यार तुमी एक एकलेच ती वस्त रेतीर करता जाल्यार तुमी त्या रेतीरान खंडी जावन फळ जोडटात. जर तर तुमच्या इश्टाकान घेवन इश्टिण्याकान घेवन आका ताका अंका ताकान घेवन तुमी येतात जाल्यार त्या वस्त रेतीन तुमकां फळ मेळना. ह्या वस्त रेतीरेंत ते एक जाण आसले ते डिंग मास्टर मुकुडी तांकां फळ मेळना. पूण ह्या वस्त रेतीरेंत एक एकलो आसलो एक एकलींच आसली तांणी बरें विंगड जाग्यार संपूर्ण तरान देवाचें उतर आयकोवचें आनी हेरां सांगता बरसा नासतना तांणी मागणें करचें. तांकां ताजो प्रतिफळ मेळ्ळा. देखून हांगा शुक्राच्या सोनाच्या रेतीरेक तुज्या कुशीन बसयलीं तुका कुट्टितात हे पुसपुस करतात तुका आयकोंक सोडिनात जाल्यार तुवें कितें करीचें हें नासतना रावाचें वचून विंगड बसाचें. काल आमचो भाव जॉन्सन वता येता कितें लेट जालो मम्मी आनी तो सांगाता बसयल्ली. मागीर हांव पळयता हांगा खाली मुखार एक खाली कदेल आसलें सीदो हांगा बसला मुखार. ताचे कुशीन कोणी नासली. ताका कितें जाता चीत दिवंक वय मू देवाचें उतर तेन्ना सांगता. आनी माने देखून ह्या पासून समकतात ती वाट नीट करा अशें तुमचे मडकर पांय आड पडना जावं बागार ते साफ गुण जावं पुरो. तरबेती जोडटा आतां सुरू एक्सरसायज करतना सगळें आंग दूख वय मू 2 दीस केल्यार 3 दीस केल्यार आतां म्हणचेनी दिंबी घालूंक जाय तें कशें जाता वय मू. आतां एकच फावटी एक वर दिंबी घालूंक सगळ्यांक जायना वय मू. कोणाक दिंबी घालूंक जायना तुमी पळय एका शुक्रार काल 5 मिनटां दिंबी घाला मागीर जाल्यार बसा. दुसऱ्या शुक्रारा ह्या शेनवारा तुमी परतून दिंबी घाला तुमी 5 मिनटांनी 10 मिनटां दिंबी घालूंक शकतात. तशेंच तुमी हर एका तूं हप्त्यांत रेत्रे घाल्यार दिंबी घाला 5 मिनटां आसली 10 मिनटां आसली 20 मिनटां आसली 40 मिनटां आसली भरती एक वरी तुमी दिंबी घालूंक शकतात. कित्याक ते हांगा तरबेती म्हळ्यार तशी आनी तुवें चीत दिवचें ती तशेंच.
पळय सुरू आयिल्ल्या वेळार तुमकां सारकी चीत दिवंक जायना. थोडी हांगा येतात अशी कितलेंच पासून अशी चीत दितात की सुरू जावन आखेर पर्यंत तांणी दवरली ती आनी दिश्ट अशीच घुमटी तशीच. हांवें चिंतचें काय मागीर म्हळ्यार कॉन्सन्ट्रेशन म्हणटा आमी भाव भयण. आनी तशें केल्यार आज तुका आनी म्हाका आमकां कितें बसयलां हेच्या पयल्या वचपांत ऐका इसायाच्या बुकांत वस्वर 60 आनी 6 वळ 18 ते 21. अशें जर तर आमी चीत दिवन ही तरबेती आमच्या बऱ्याक म्हणून आमी स्विकार करता तर कितें सकट बसयलां तुका ह्या म्हाका आमकां आयजाया चॅप्टर 66 वर्स 18 to 21. हांव तांची कृत्यां आनी तांची चिंतना जाणा आनी सर भासांच्या राष्ट्रांक एकठांय करूंक हांव येता. तो तुका आनी म्हाका आमकां एकठांय करतलो. एक आसल्या कडेन दोग आसल्या कडेन चार आसल्या कडेन 8 एकठांय करतलो. मी येतली आनी म्हजी महिमा देखतली. न्ही सुरू आयिल्ल्या वेळा आमकां महिमा देखूंक मेळ्ळ्यान की आतां सोम्याच्या येत त्यागांत साक्रिफिसांत बलिदानांत इतलो त्याग करून ही अशीर वाट म्हणली आमी चलोवन सोम्या अशी पावल्या वय मू. आतां आमी महिमा देखता घेना. संतोष शांती समाधान महात्मी जाणवाय गिन्यान समजणी सरींच्या राजाचे गुट मिस्तेर सता वय की न्ही. महात्मी सोम्याक वळख काडल्यान समे वो एकवट मोग मायपास एकामेकाच्या सुखात दुखांत वांटिले जावचें एक बरें मन बरें चिंता बरें उलोवणें तुमकां तुमच्या विशयांत एक बरें बघना गे. तुमी तें जोडलां जाल्यार तुमकां बरें बगता. हांवें हाज्या पयलीं सांगलें न्ही हांगा सोम्याच्या एकवटांत येवच्या पयलीं आमचें वजें 100 किलो आसलें वय मू. सोम्याच्या एकवटांत येवन उतार आयकोन आज 5 ग्रामी आसा म्हणल्यार म्हाका बघना. 5 ग्राम्स म्हाका बघना. पयलीं 100 किलो 1 क्विंटल दवरलेल्या बरी. पण आज हळू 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 हालो न्ही हालो सोम्या कडेन. मुखार वास. हांव तांकां एक कुणा दितलो आनी तांचे मदें जिवंत उरल्यान तांतल्या थोड्यांक तार्शीश पळय खंय तो हाडटलो पळय आनी तार्शीश पूट लूद मेशक तुबाल आनी जावान ह्या राष्ट्रांनी आनी म्हजे विशीं केदेंच आयकूंक ना आनी म्हजें वैभव पळोवंक ना त्या द्वीपांनी धाडटलो. तुज्या त्यागा वरवीं तुवें पळय की सोम्याक वळखून एक कश्ट सोंसल्या वरवीं तुज्या मारिपात कितल्या जाणां खंय तो हाडटलो. एका शिसा वरवीं कितल्या जाणांक सोम्या शिवची वाट उक्ती जाता. पूण त्या शिसाक कितें करूंक आसा त्याग करूंक आसा. ती अशी वाट चलोवंक आसा. ते कश्ट ताणें सोसूंक आसात. जेजून एकल्यान सोंसल्या कश्टा वरी वय मू वय की न्ही. सगळ्या संवसाराक सुटका सोडून वय की न्ही. सोसूंक नासलें तर वो कुरीस म्हाका नाका वो कांट्याचो मुकुट म्हाका नाका ही कितें म्हणटा जर्मनाचे म्हाका मार नाका म्हणून कुर्साच्या मोरान म्हाका नाका म्हणलें जाल्यार एका मनशाच्या पळ्यान विधेयपणा वरवीं सगळ्या संवसाराक सोडवून देखून त्याच जेजू जर तर तूं सारकें वळखता जाल्यार म्हज्या जेजू खातीर वो त्याग म्हणजे जेजू खातीर एक कश्ट हांव सोंसता म्हणून तूं खंडीत जावन ते स्विकार करता जाल्यार तूं जे मारिपात राष्ट्रांत तावन 100 जाणांक हांव एकठांय करतलो आनी ती म्हजी महिमा राष्ट्राक परगट करतली. जशें इस्रायल परजा नितळ आयदनांनी घालून अन्नबली सर्वेस्पराच्या मंदिरान हाडटा म्हणटा सर्वेस्पर तशें ती सगळ्या राष्ट्रांतली तुमच्या भावा भयणीक घोड्यांचेर रथांचेर फालक्यांचेर कसरांचेर आनी करयांचेर बसोवन जेरुजलेमांत आसलेल्या म्हज्या पवित्र दोंगरार हाडटली. त्या काळार बायकां नातलीं कारां नातलीं स्कुटरां नातलीं सायकलां नातलीं वय मू. देखून तशें बरयलां करे आनी गलें पळय घोड्यांचेर रथांचेर फालक्यांचेर कसरांचेर आनी करयांचेर उंटांचेर वय मू. पण आतां तुमकां तशेंच हाडलां ना. उडोल मिसाज सुरू सांगलें थोडे चलोवन आयल्यात तर थोडे तुमी स्कुटीकान येवन आयल्यात की ना थोडे कारार आयल्यात की ना थोडे बसार आयल्यात की ना आनी गोंयांत हांव ते ट्रेनर आयल्यात की ना आनी वस्ते रेत्र वेळा थोडे हांगा खंय अमेरिकांत हांव कॅनडांतून आयिल्लीं कशीं आयल्यांत उबोन आयल्यान की ना इंदे वचूं तसत वय की न्ही. मागीर खंय तावन हाडटलो. आज भाव भयणी हांवें केदाळे ही एक बसवणी उडास काडची ती एक वाचून काड. जेरेमियाच्या बुकान हांव 15 वळ 19 जेरेमिया 15 वर्स 19 कितें म्हणटा तूं म्हजे सर्वेस्परान म्हाका अशी जाप दिली तूं पाटी येशी जाल्यार तूं म्हजे सशी पाटी येशी जाल्यार हांव तुजो नव्यान स्वीकार करतलो आनी तूं म्हजे हुजीर
उबो रावतलोय तूं म्हजे खातीर उबो रावतलोय व्यर्थ नाही हा. बगार मोलाची उतरां तूं उलयशी आनी जाल्यार म्हजे खातीर उबो रावल्या उपरांत मोलाची उतरां तूं उलयशी जाल्यार तूं म्हजें तोंड तूं कशें म्हजें जातलोय? तोंड जातलोय तेन्ना ती तुजेशी परतून ती येतली तुजेशी परतन येतली आनी तूं तांचेशी वेसो तूं तांचे सशी वेसो नाय पळ्यान गे सोम्याच्या एकवटांत रावल्यार तुवें तांचे सशी वेची गरज ना ती तुजे सशी येतली पूण ताज्या पयलें सोम्या रावोंक ताज्या एकवटांत जियोंक ताज्या उजवाडान चलोवंक मात न्ही ताणें सोंसले कश्ट आमचेर आयल्या वेळार आमी ते कितें सोंसणिकायेन सोंसूंक आमी तयार आसूंक जाय खंडी तयार आसूं तर कितें जाणां बसयलां तो जिविताचो मुकूट आमी जोडटले हांव असो मुकूट जोडूंक सदांच देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्या कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.